ते प्राइज कलेक्ट करता। सेकंड जावन आसा अयांश केरकर स्वस्तिक शिशु वाटिका। कितलो लांब जाल तू राव तेकोन राव सारको इतलो उठ पळोवया इतलोच सारको इतलो जालो खंय खंय पावलो पळय हांगसरल्यान हांगा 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 या मरे प्राइज घेवपा सेकंड प्राइज हॅलो एवरीवन वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स। सो सकाळची जाल्या 8:30 आणि तुमकां सांगता लास्ट व्लॉगान सांगलें तुमकां एक गुड न्यूज सांगपाचें आसा म्हणून। सो अयांशाक न्हू ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनान स्टेट लेवलाक सेकंड प्राइज मेळ्ळा। सो आमकां इन्विटेशन आसा शिरोडा खंय तरी हॉलान खंय तरी ते फंक्शन आसा दिसता आनी थंय प्राइज डिस्ट्रिब्युशन आसा। सो आमी अयांश आनी हांव दोगांच वयता आतां प्राइज हाडपाक तेगेले। सो बायक घेवन काय अजून डिसायड जावना म्हाजें बायक व्हरपाची काय बसीन वचपाचें तें सद्या तरी आतां हांगासरल्यान फोंडा वयतलीं आमी बायक घेवन मागीर फुडलें पळोवया कितें तें पळोवया। अयांश नोटोन थोटोन रावला। प्रोग्राम जो आसा 9:30 स्टार्ट जातलो आनी आतां जाल्यार 8:22 पळोवया कितल्या पावता ती आमी शिरोडा। सो गायज आतां जाल्यार 9 आनी सारकी आमी पावली शिरोडा आनी गाडी घेवन येयली बायक घेवन येयली आनी सांगता तुमकां एक्सपिरियन्स म्हाजो कितलो हॉरिबल आशिल्लो तो। आतां गाडी घेवन येयल्या जाल्यार कशी वचपा तें चिंत्ता हांव आतां आनी जाले 2 मिनटाची वाट उरल्या पावता आनी मागीर तुमकां मेळटा। ही पळय हांगा लायले हांवें आनी आतां वयता भितर। गायज पावली आमी हांगा भितर ब्रेकफास्ट जालो आनी आतां फंक्शन स्टार्ट जातलें आनी अयांशाक दिसता युनिफॉर्म घालपा लायलो टिचर। सो आमकां कांय खबर ना आमी विदावट युनिफॉर्म घेवन येयले हांव ताका। सो टिचरी कॉल केल्यार आसूं म्हणपा लागली मागीर चालू करून दिसता।
सेकंड राउंड असा अयांश केरकर स्वस्तिक शिशु वाटिका प्री ऑर्डर. अयांश केरकर सेकंड पोझिशन. अयांश ताजे खातीर मोठ्या ताळो जावच्यो बच्चो. अयांश केरकर हे सेकंड प्राइज मेळिल्लें आसा सेकंड पोझिशन. सेकंड पोझिशन अयांश केरकर. थर्ड प्राइज धृती नायक आवर लेडी ऑफ पर्पेचुअल सर्कल कॉन्वेंट स्कूल. धृती नायक. एट्थ पोझिशन वर्णिका वाय चारी स्वस्तिक शिशु वाटिका प्री ऑर्डर. नेक्स्ट प्राइज साक्षी गावकर गव्हर्नमेंट हायस्कूल अमोले केपें. साक्षी गावकर हाका 10th पोझिशन फावो जाल्लें आसा. 10वें इनाम फावो जाल्लें आसा. साक्षी गावकर गव्हर्नमेंट हायस्कूल अमोले केपें. फुडली सुवातेर आसा ऋषिका So फुडली सुवातेर ग्रुप ई आणि 9. So first position is हार्दिक नाईक सर्वोदय एज्युकेशन सोसायटी कुलचरें. फर्स्ट प्राइज हार्दिक नाईक. हार्दिक जर हांगा आसा बेगीन धांवून येवन ताणें आपलें इनाम घेवचें हांगा तुजे खातीर. हांगा पयलीं इनाम फावो जाल्लें आसा ग्रुप इयान. ताचे खातीर मोठ्यान ताळ्यो जावच्यो. टॉपिक आशिल्लो नेचर निसर्ग. सेकंड प्राइज आराध्या नाईक जिम्स एजीडी देसाई. मातशें बेगीन येवचें. मानेस्तान हांगा उबे रावचें पडटा. तांचेय पांय दुखतले तर बेगीन. पुरी पापड घातलो मरे. गायज आमी आतां भायर सरल्यांक जाल्यार जेवण बीन आनी बसली मातशी आनी आतां अजून चालू आसा थंय अजून सोंपना. सो अयेश आतां मामागे या खंय आतां लागीत न्हू मामालें घर हांगा शिरोडे पावले आमी. सो 5-6 किलोमिटर हांगा सरल्यान मामागेर पावता. सो आतां वयता आमी पयलीं मामागेर मातशी बसता रेस्ट घेता आनी मागीर आमी बेतोडच्या रस्त्यान वयता घरा निट्ट. गायज फायनली आमी पावली रस्त्यार मामाली भितर सरता दाखयता तुमकां हांगा. सो हो पळया गोवा समर्पण आश्रम तुमकां फाटले फावट दाखयल्लो. आनी हांगा पयर कितें तरी पालखी आशिल्ली. सो हांगा पळया रस्त्यार बरी रांगोळी घातल्या. आनी आतां आमी वयता हे सायडीन. तूं चले ते म्हाजेर बसलें बरें. पिशो खंय बसतो गो म्हाजेर बसतो काय हांच्या सायकलीर बसतलें. हा खंय बसतलें. ट्विशा विचार खंय बसता. ट्विशा खंय बसता गो. आज तुजी बसता काय सायकलीर बसतलें सांग. खंय बसतलें खंय बसतलें. सो गायज मामागे सावन भायर सरली आमी आतां. ती सारकी मातशी न्हीद काडली. सामकी जाम जालें दोळे सामकी न्हीद येताली म्हाका. वतावयली गेली न्हू. सो अयेश हो पळय आतां अयेश न्हिदोन जाल्यार पुरो म्हणटा. अयेश जाल्यार मात्तूय न्हिदोना. बाय धाकटे बाय आसा न्हू विशा तेजे वांगडा खेळत आशिल्लो. हांवें मातशी न्हीद काडली. आतां वयता घरा मेळ्या घरा कडेन आनी दाखयता तुमकां अयेशाक कितें कितें मेळ्ळा तें.